हायवेच्या कामाचे सायड इफेक्ट गिरीच्या शेतकारांक भोगचे पडले। पायपा घालून उदका स्तोत्र ब्लॉक करून उडयलो। 10-15 वर्सां उपरांत आता उदकाक मेकळी वाट करून दिवपाचो वावर चल्ला। गिरीच्या शेतकारांनी धादोसकाय उक्तायल्या। गिरी बांदाचो वावर चल्ला। WRDन हो वावर हातात घेतला। शेतकारांनी थळावे आमदार गाराणे घातले। त्या उपरांत पंचायतीक नाल्ल फोडलो। पंचायतीन ठराव घेतलो। कोमुनिदादीन NOC दिली। त्या उपरांत थळाव्या आमदाराच्या आदारान WRDक निवेदन भेटयले। आता टेंडर पास जाला। आमदार केदार नायकान बांदाची अवतिकाय पळयली। ही आमची न्हंय रिवर कितली वर्सां ही रिवर हायवेक पायपा घातले तेन्नाच्यान ब्लॉक आहा। कमीत कमी 10-15 वर्सां जाली आनी आमची शेतां ही बुडटाली, आमची शेतां जायनासली। तेन्ना आमी हे सगळे WRD पंचायतीचें रेजुलेशन घेवन कोमुनिदादची NOC घेवन आमी एक फायल करून WRDक फॉरवर्ड केले। तेतून सगळ्यांचो म्हाका पंचायतीचो हात मेळ्ळो, कोमुनिदादचो हात मेळ्ळो, तसोच शेतकारांचो हात मेळ्ळो आनी तसोच आमच्या WRDचो तसोच आमदाराचो आमचो केदार नायकाचो हात मेळ्ळो। ताका सांगलें आमी, तेणी ते सगळे हे करून प्रेशर घालून आमकां एक दीस WRD ऑफिसान येले, WRD मिनिस्टरा कडेन, आनी आमकां बसून तेणी उलयले तेन्ना तेणी तो आमचो टेंडर पास केलो आनी तुमकां काम चालू करून दिता म्हणून सांगलें। तें काम चालू केलें आनी आतां आमचें चालू आहा। पूण आमचो कितें इशू आसलो हो पायपां नाका म्हणून ते आतां कन्वर्ट घालून दिता म्हणून तें जालें, तुमच्या फुड्यान उलयल्या। आनी तुमी जे आतां पळय मिडियान ताका विचारलें न्हू केदार सराक, ते तुमी आतां पळयतले न्हू, ते कितें माती घातल्या हो बांदूच, ते बांद घातला न्हू, तुमी फुडें येयल्या उपरांत ते कळटलें तुमकां तेंच्यांनी कसो केला स्लो आनी कितें करूंक ना पळय ते। तार रिवरा कडेन जें काम चालू आसा ते सगळे WRD ऑफिशियल, आमी पंचायत आनी हांगचे स्थायीक शेतकार आसात तेंचे जॉयंट इन्स्पेक्शन आशिल्लें। शेतकारांचो आनी हांगच्या स्थायीक लोकांचो कन्सर्न आशिल्लो की पायपां ते घालतात ती पायपां पावसान पावची ना म्हणून, म्हणजे उदक हे फ्लो जावपाक तांकां त्रास जातले आनी परते फ्लडींग जातलें। सो ते कन्सर्न रिजॉल्व करपाक लागून तेंचो जो आशिल्लो ताका लागून WRDचे सगळे ऑफिशियल्स हांगा आयल्या, सिनियर ऑफिशियल्स, आनी तांकां जाय तशें म्हणजे तेंच्यांनी जंय सजेस्ट केल्या थंय आमी ती चेंज करून पायपां काडून तांकां बॉक्स कल्वर्ट करून दिता। सो तेच आतां 3-4 जाग्यार ते आमकां दाखयता खंय खंय तांकां बॉक्स कल्वर्ट जाय आनी खंय पायपां घातल्या जाता पळय ती। सो अकॉर्डिंगली ऑफिशियल्स आमी सगळे शेतकार भाव स्थायीक लोक त्या स्पॉटार गेल्या, म्हणजे भरपूर चलचें पडल्यार चलू म्हटलें पूण एकदां रिजॉल्व करून दिवया। सो ताका लागून आतां तुमी आयकलां आसतलें तेंचें कन्सर्न कितें आसा ते सांगता त्या जाग्यार आमी कल्वर्ट तांकां घालून दिता, जे करून कित्याक तांकां इतल्या वर्सांचे हांगा एक्सपिरियन्स आसा। ते शेतकार हांगचे स्थायीक लोक हांगचे खंय उदक भरता कितें जाता हे आमचे क्वॉलिफायड इंजिनियर्स आसा तांकां खबरूच जाता, पूण हेंचे एक्सपिरियन्स जे आसा तेंय कावंट जाता। सो दोगांचे आयडियाज घेवन आमी म्हणजे एक सक्सेसफुली जे WRD येदे व्हडलें काम करता, इट इज मोर दॅन 50 crores आनी तें काम हांगा सक्सेसफूल जावचें, फ्लडींग हांगा बंद जावचें, लोकांच्या घरान उदक येतालें तें बंद जावचें आनी सगळो फायदो जो तो शेतकारांक जावचो। म्हणजे शेतां बुडटालीं तितून तांकां कांय करूंक मेळनाशिल्लें, सो फायनली इतले पयशे मोडून ते तांकां फायदो जावचो की तेंचे वर्सान वर्स हांव सदांच म्हणटा की ते इतले त्रास करून शेतां लायता आनी शेतां लायतकूच उदक जेन्ना भरता, फ्लडींग जेन्ना जाता, तेंची सगळी शेतांची नाशाडी जाता आनी इतली मेहनत जी केल्लेली आसता तेंच्यांनी ती व्यर्थ वता। सो ताका लागून येदें व्हडलें काम घेतलां आनी विथ देअर हेल्प आनी तेंचे कन्सर्न जे आसा हे सगळे तांकां तेंच्या मना सारकें काम जावचें असो म्हाजोय हेतू आसा। आनी ताका लागून हांगा आमी सायटीर आयल्या आनी अकॉर्डिंगली जे तेंच्यांनी आमकां आयज इशू हांगा रेज केल्या ते सगळे रिजॉल्व करता। पण ह्या पावसान रिजॉल्व जातलें ना? 100% ह्या पावसूच आमी टार्गेट केला आनी काम पूर्ण जातलें 100%। आनी ही जी माती बिती घातल्या पळय सगळ्या शेतान ती कितें करपाचें, ते काडटले ना माती न्ही, रोड बांद पयलीं आशिल्लो हांगा असो, तो आतां रिस्टोर केला परतो। सो उदक हे जावचें न्ही आनी सारकें वॉटर वे आसा ती वॉटर वे सारकी तार रिवरांच्यान उदक भायर पावचें हेच काम केलेलें आसा।